जय राधा माधव कुंज बिहारी। जय राधा माधव कुंज बिहारी। गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी। जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी। यशोदानंदन यमुना तीरा वनचारी। जय राधा माधव कृष्ण बिहारी। हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Radha Madhav Radha Madhav Radhe. Jai Radhe Shyam Radhe Shyam Radhe Shyam Jai Radhe Shyam. Jaya Krishna Balarama, Krishna Balarama, Krishna Balarama, Jaya Krishna Balarama. Jaya Ayodhya Dham, Ayodhya Dham, Ayodhya Dham, Jaya Ayodhya Dham. हरिनाम संकीर्तन की, शीला प्रभुपाद की, श्री लक्ष्मी नारायण की। हरे कृष्ण। ओम अज्ञानं तिरंगस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा रमामह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरुं श्रीयुतः पदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपसाग्रतां सगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं स्वाद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्री राधा कृष्ण पदा सगना ललिता श्री विशाखान्वितं च
नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनी नामिने नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणी जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधार शिवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण सगळ्यांचा योगार ग्रस्ताच्या संदर्भात लास्ट वीक आम्ही टॉपिक घेतलो कोण भगवंत कृष्णाकडे समर्पण करिना पळय ते कोण भगवंत कृष्णाकडे समर्पण करपाक पळयना करूंक सोदिना पळय ते हे फावटी आम्ही टॉपिक घेतला कोण श्री कृष्णाकडे समर्पण करतात कोण लोक श्री कृष्णाकडे समर्पण करतात आता आमकां सगळ्यांक आयडिया आसा कोण श्री कृष्णाकडे समर्पण करूंक सोदतात आमी तरी सगळे करूंक सोदतात म्हाज्या हिसपान आमी सगळे समर्पण करूंक सोदतात आमच्या लेवलाचेर म्हणटकूच आमी जशें भगवद्गीतेन सांगलां आमी रेफरन्स घेवया भगवद्गीतेचे आमचे विचार मातशे कुशीक दवरया भगवद्गीतेन कितें आसा श्रीला प्रभुपादान जे तात्पर्य दिल्या तेजे वयर आमी मातशें डिस्कस करुया म्हणटकूच भगवद्गीतेचो चॅप्टर जावन आसा 7.14 तुमकां भगवद्गीता जाय जाल्यार म्हाज्या बॅगात मराठी भगवद्गीता आसा तांबड्या बॅगान ना तुमकां रेफरन्स करपाक जाय जाल्यार ना आसूं तशें कांय ना जाय जाल्यार आसा म्हणटा हांव भगवद्गीतांत 7वां अध्याय 15वां श्लोक नामं दुष्कृतो मूढ प्रपद्यन्ते नराधमं मायापर्त ज्ञान असुरं भवम आश्रित हो श्रीकृष्ण श्लोक म्हटल्यार नामं दुष्कृतो मूढ कितें एक्सप्लेन करता हांव तुमकां जशें प्रभुपादान सांगला पळय तशें तेजे वयरच्यान ह्या चॅप्टरान कृष्ण कितें सांगता ना मा दुष्कृतो मूढ म्हणजे कोण संस्कृतीन मुडा म्हणजे मूर्ख इंग्लिशीन आमी फुलिश म्हणटा ना माम दुष्कृतो मूढ म्हणजे कितें कृष्ण म्हणटा जे मूर्ख लोक असता पळय ते आपणाकडे समर्पण करिना मूर्ख लोक आता कलियुगात आम्ही अशें धरून चलया 99 एक्चुअली शिला प्रभुपादूच सांगता 99.9% लोक आसा ते फुलिश लोक आसा ते समर्पण करिनात कृष्णाकडे ते आता फुडें कळटलें आमकां कृष्ण कितें म्हणटा जे मूर्ख लोक आसा पळय आपणाकडे समर्पण करिनात आणि मागीर फुडें कितें म्हणटा नाम दुष्कृतो मूढ तुमकां सांगलें अधर्मी लोक आसता आनी हितून कितें कसल्या 4 भाशेचे लोक आसा दुष्कृतो म्हणजे फुलिश लोक अधर्मीक लोक मूर्ख लोक हे 4 भाशेचे लोक आसा आणि हितून भगवद्गीतेन सेकंड चॅप्टरान या फर्स्ट श्लोक 15व्या श्लोकाचेर सेकंड चॅप्टरान शिला प्रभुपाद सांगता हे जे मूर्ख लोक आसा पळय ह्या संवसारान खूप आसा हितूंतले अशे लोक आसा जे खूप शिकलेले आसात अनपड अशे न्हू खूप शिकलेले लोक आसात पूण शिकून फायदो कितें ते समर्पण करिनात देवाकडे श्री कृष्णाकडे समर्पण करिनात ते शिकून फायदो कितें आता शिकले आणि आता आम्ही तुमकां लास्ट फावटी हांवें सांगलें तुमकां कोण भगवान श्री कृष्णाकडे समर्पण करतात आता तितूंतल्या परतून मातशें रिवायज करता प्रल्हाद महाराज हेणी समर्पण केल्लें कृष्णाचेर सोडून दिल्लें आपणाचें सगळें लास्ट तेणी कृष्णाक उलो मारतालो तो आनी कोण तेच्या उन आनी वयर कोण ना म्हणटालो तो मागीर ब्रह्मदेव आसा पळय तो म्हणटा कृष्ण व्हडलो शिव आसा पळय तो सांगता कृष्ण व्हडलो कपिला मागीर चतुर्कुमार मागीर मनु मागीर व्यासदेव मागीर जनका मागीर बाली नारद मुनी हे सगळे म्हणटात कितें कृष्णाक तूं सगळ्याहून उंच सगळ्याहून वयर तूं आनी तुजे सगळे मागीर माधवाचार्य रामानुजाचार्य श्री चैतन्य महाप्रभू आणि अशे खूपशे जण आसा ज्यांनी समर्पण केला ह्याच कृष्णाकडे आणि
यांच्यांनी सगळ्यांनी हे खरे हुशार, ज्यांच्यांनी समर्पण केला कृष्णाकडे पळय हे सगळे हुशार अशें कोण म्हणटा, प्रभुपाद म्हणटा त्या श्लोकान. पूण तरी आसतना हे सगळे हुशार आमी जाणा, हे सगळ्यांनी समर्पण केल्या म्हणून, नारदान सुद्धा समर्पण केला, ब्रह्मान समर्पण केला, सगळ्यांनी समर्पण केला. पूण तरी आसतना आमी सजमन घेयनात की समर्पण करपाक जाय कृष्णाकडे म्हणून. कित्याक कलियुगान 1.5 शाणे लोक आसात, शाणे लोक आसात आनी 1.5 शाणे लोक आसात. ते 1.5 शाणे लोक कितें म्हणटात, कृष्णाकडे समर्पण कित्याक करूंक जाय. त्या तितून ही कॅटेगरी आसा, हितून चार भाशेनी कॅटेगरायज केल्ले आसा तेंकां. हेंचे पयलो म्हणल्यार मूढ. पयल्या भाशेचे लोक आसता पळय तेंकां म्हणटा मूढ. मूढ हे लोक खंयचे, हेंचे तुमकां सिंपल एग्जांपल दिवचें म्हणजे मुडाचो मिनींग आसा फुलिश. फुलिश म्हणजे कितें, मूर्ख लोक आसता पळय ते समर्पण करिना कोणा कडेन, कृष्णा कडेन. कशें, ते फक्त जाण आसतात काम करपाक जाय आनी काम करपाक जाय. हे संवसारान जिवनान येयले आमी फक्त काम करपाक जाय आनी तेज्या फुड्यांनी कांय ना. पयशे आसा, हे आसा जाल्यार सगळें. आतां काम करपाक जाय म्हटल्यार सगळ्यान व्हडलो एग्जांपल आसा आमचे कडेन गाडवाची तकली चलता ना, तेजी तकली चलना. पूण तरी आसतना तेजी तकली चलता, कित्याक तेज्या लेवलाचेर चलता तकली. तेजी आमच्या भाशेन तेजी तकली चलना. तेजी लेवलाचेर कशी चलता, तो दीस रात काम करता म्हटल्यार जाता. दीस रात म्हटल्यार जाता म्हणजे चालूच काम करता, आनी कांय नको, कामूच करपाक जाय म्हणून जाणा गाडव. पूण कसो, तेका खबर ना आपूण कित्याक काम करता, आपूण कोणाक काम करता. आपणाक तेका अशें आसा, गाडवाक एक गाडवाक बांदलेलो आसता आनी तेज्या फुडल्यान एक गाजर उमकायल्लो आसता आनी तो गाजर बांदलेलो आसता गाड्याकूच. तो गाडव ओडटा पळय तेकाच बांदलेलो आसता. पूण त्या गाडवाक कितें दिसता, आपूण तो गाजर एक स्टेप फुडें घेतलो जाल्यार आपणाक तो गाजर खावपाक मेळटलो. पूण तो एक स्टेप फुडें घेता तसोच तो गाजरूय फुडें पावता. तो 2 स्टेपां फुडें घेता तसोच तो गाजर आसता तोय फुडें पावता. कित्याक तो गाजर बांदलेलो आसा तेज्याच गाड्याक आनी तो गाडव ओडटा तसो तो गाजरूय फुडें चल्लो. म्हणटूच तेका क्वेश्चनिंग मायंड ना. म्हणजे अशें कित्याक जाता, कित्याक तो गाडव, तेजी तकली चलना येतली. म्हणटकूच कितें आसा, गाडव चलत आसता, काम करीत आसता. पूण तो अशें चिंतूंक शकना की आपूण बाबा कित्याक करता हें काम. कित्याक तो गाडव, तेजे इतलो शक्ती ना तेज्या तकलेन विचारपाक की आपूण बाबा हें काम करता, दीसभर काम करता. जो गाडव ओडटा, वतान उदक पियेनासतना कांय करिनासतना गाडव पीठ ओडटा. आपणाक कितें मेळटलें शेवट, आख्खो दीस हें काम करून आपणाक कितें मेळटलें. तेका मेळोन तेजो पात्रांव आसा पळय, तेका कोण गाडव ओडून घेता पळय, तेका इल्लो चोरो घालतलो खावपाक, सुको चोरो घालतलो. पूण ह्या सुको इल्लो चोरो खावपाक जाय म्हणून त्या गाडवाक आख्खो दीसभर ओडपाक जाय, तो गाडव ओडपाक जाय. तो सुको चोरो तेच्यान असो कितलोच खावं येता भायर, पूण तेका तें चिंतूंक शकना. तो इतले तेजी चिंतपाची कॅपेसिटी आसना. कित्याक आपणाक तो गाडव ओडिनासतना आपणाक कितलो खावपाक मेळटा, तो बी सुको चोरो मेळटा तेका खावपाक. म्हणटकूच हे आसा मूढ म्हणजे कितें, लोक फुलिश. ती क्वेश्चन करिनात आपूण कित्याक करता, आपणाचो उद्देश कितें ह्या जिवनान, हे सगळे क्वेश्चन करपाची तेंची कॅपेसिटी आसना. मूर्ख आसतात ते, मूर्ख लोक सारके. म्हणटकूच दुसरो तुमकां एग्जांपल दिता हांव. एक बुचर शॉप आसता. बुचर शॉप म्हणजे एक जे सुवातेचेर जनावरांक कापता, बोकड्यांक कापता आनी कोणाक कापता. आतां त्यो सगळ्यो बोकडे वांगडा आसा, पूण ते तेंच्या दोळ्यांनी पळोवपाक शकता दुसऱ्या बोकड्याक कापता पळय ते, त्या बुचर खान्यान पळयता. पूण ते क्वेश्चन करूंक शकनात, कित्याक ती जनावरां, तेंची चिंतपाची शक्ती आमच्या सारकी आसना की बाबा तेका कापल्या उपरांत आपणाचोय टर्न येतलो कापपाचो, आपणाकूय अशेंच मारतले. आपण तो चिंतूंक शकना. तो सुशेगाद बोकडो सायडीक आसात पळय ते खातात. चोरो घातला तेंकां तो खाता. म्हणटकूच हेंची तकली चलना. ते सुशेगाद आपणाक जे कितें खावपाक मेळ्ळा ते खातात. पूण हे चिंतूंक शकना आपणाचोय टर्न, हेच्या फाटल्यान आपणाचोय टर्न येवंक शकता, आपणाकूय मारूंक शकता म्हणून. पूण तूं प्रभुवाद कितें म्हणटा, चडशे लोक ह्या संवसारान जे आसा पळय हे कॅटेगरीन पडटा. मूढ म्हणजे ते सगळे जाणात पूण तरी आसतना ते समर्पण करूंक शकनात. हेंकां सगळ्यांक खबर आसा श्री कृष्णाच्या वयर आनी कोण ना, पूण तरी आसतना ते श्री कृष्णा कडेन समर्पण करिना. श्री चैतन्य महाप्रभू शिला प्रभुपाद म्हणटा हे अशें आसात म्हणटा. कित्याक
ही जी माया देवी आसा, माया म्हणजे आमी म्हणटात जो संवसार म्हणजे एक मायाजाळ, ही माया जी आसा पळय हितून आमी सगळे शिरकाल्लेले आसा, हितूनसून कोणूच चुकोंक ना, कोणाकूच चुकोंक ना. आनी हे मायेक लागून आमकां अशें दिसता आमकां हें भोगचें ना, दुसऱ्याक हें भोगलां आमकां भोगचें ना, आमकां कित्याक समर्पण करपाक जाय ते दुसरे आमचे आमी पुण्य खूब केलां, आमी हें खूब केलां, आमी कितें दुसऱ्यांचे आमी चिंततात की तेका भोगचें पडलां ते म्हाका केन्ना जावचें ना, तो मरचें पडलां तेका कितें करचें पडलां आमकां बरें. हे जावन आसा मुडा. शिला प्रभुपाद कितें म्हणटाले, जरी तर कोणाक हुशार जावपाक जाय, खरो हुशार जावपाक जाय जाल्यार तेणी कितें करपाक जाय, भगवत गीता, भागवतम हे ग्रंथ वाचपाक जाय, जाल्यार तो मनीस हुशार जावंक शकता, बेश्टो हुशार जायना. आमी कितें म्हणटात, नॉर्मली जो मनीस चड शिकला, जो मनीस कॉलेजीन स्कुलान शिकला, कॉलेजीन शिकला, तेज्याहून फुडें शिकला तो हुशार. पूण सांगपाचें म्हटल्यार शिला प्रभुपाद कितें सांगता, हे लोक हुशार पूण हे फक्त पोट भरपाक शिकल्यात. पोट कशें भरपाचें फास्ट इजी, पयशे जमा कशें करपाचे हे शिकल्यात ते. हे लोक हे शिकोंक ना भक्तीन आपणाची प्रगती कशी करपाची. ही खंयचेच कॉलेजीन जावं खंयचेच स्कुलान हे शिकयना तुका. हितून कॉलेजीन आनी स्कुलान कॉलेजीन सगळ्याक फक्त तुवें पयशे कशे जोडपाचे, काम कशें करपाचें, आनीक बरें काम कशें करपाचें, म्हणजे गाडवा भाशेन काम कशें करपाचें सांगपाचें पडटा आनी पयशे करपाचे. पूण ह्या संवसारान कशें जगपाचें, भक्ती तुजी कशी वाडोवपाची आनी भगवत धामाक कशें वचपाचें हें तुका खंयचेच कॉलेजीन जावं इस्कॉलानूय शिकयना. तुका तें शिकयता खंय. प्रभात सांगता हे तुका फक्त कळटा जेन्ना तूं सत्संगान बसताय, सत्संगान प्रवचन आयकताय, सत्संगान घेवन बूक वाचताय भगवंताची कथा आयकताय, तेन्ना तुका कळटा हे खरें जिवनाचो अर्थ कितें पळय तो. फक्त पयशेच पयशे पयशे म्हटले वच जिवनाचो सगळो न्हू, सगळें न्हू. सो शिला प्रभुपादान इस्कॉन स्टार्ट केलें. इस्कॉन म्हणजे कितें, इंटरनॅशनल सोसायटी फॉर कृष्ण कॉन्शियसनेस, म्हणजे कितें, आंतरराष्ट्रीय कृष्ण भावनात्मक संघ. कित्याक लागून केलें, ताकी आमी सगळे जाण हुशार जावचे, कृष्ण भावनात्मक संघान येवन हुशार जावपाचें आनी फक्त गाडवा भाशेन फक्त काम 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 करचें न्हू, भक्ती करची आनी भक्तीन प्रगती करची आमची. म्हणून तेणी कृष्ण कॉन्शियसनेस स्टार्ट केलें. आतां हितून नराधम, नराधम नराधम म्हणजे कोण, नर आदम. नराधम म्हणजे नर, नर म्हणजे मनीस, आदम म्हणजे कितें, नीच, नीच मनीस. नीच आसता मनीस पळय म्हणजे कोण, नीच, उंची न्हू, नीच मनीस, सारखे सकयल पडलेले मनीस. तांकां ते भगवान कृष्णा कडेन समर्पण करिना. आतां ते कॅटेगरीन कोण येतात, हांव हें सांगता पळय सांगलें प्रभुपादान ट्रान्सलेशन दिलां पळय त्या श्लोकान तेच सांगता तुमकां. मागीर नराधम म्हणजे सामको हिंदीन म्हणटात ताका गिरा हुआ आदमी, म्हणजे सारको तेणी सगळें सोडलेलें आसा, पडलेलो आसा पळय तो. आनी तेजे ऑपोजीट कितें, नवरोत्तम. निराधम आनी तेजे ऑपोजीट नवरोत्तम. नवरोत्तम म्हणजे सामको हाय लेवलाचो मनीस, हाय लेवलाचो हाय कॉन्शियस आसलेलो मनीस, ताका म्हणटात नवरोत्तम. तेजो ऑपोजीट आमकां खबर आसपाक जाय, आमकां कितें करपाक जाय पळय तें, आमकां कितें करपाक जाय पळय तें. आमकां सगळ्यांक प्रभुपाद म्हणटा कितें, आमी सगळे नराधम आसा. आमकां स्लोली आमी नराधम आसा म्हणजे सकयल पडलेले आसा, स्लोली आमकां नवरोत्तम जावपाक जाय. नवरोत्तम तेजे ऑपोजीट म्हणजे मातसो उंची म्हणजे खूब उंची. जसो आमचो नवरोत्तम दास ठाकूर म्हणून आसा एक आमच्या संप्रदायान, ते भाशेन. म्हणजे हें तुका फास्ट एकूचदा जायना, स्लोली जाता. हें प्रभुपादान सांगलां की सगळे जाण आमी 99.9% लोक आसा ते लेवलाचेर आसा, स्केल आसा, ते आमी वयर येवपाक जाय, नराधम जावपाक जाय. नराधम आसा पळय ते नवरोत्तम जावपाक जाय, उत्तम जावपाक जाय, वयर सरपाक जाय. पूण कितें आहा, प्रभुपाद सांगता हे लोक जे आसा हे कॅटेगरीचे, हे सगळे मायाजाळान फसलेले आसा. माया आसा पळय, ही माया म्हणजे कोण, माया म्हणल्यार एक कृष्णाचीच शक्ती. हे मायेन तांकां सगळ्यांक अटकून दवरलेले आसा. आनी तांकां कितें दिसता, हे नराधम लोक आसता पळय तांकां खावप पिवप
बायलांचो संघ करप आनी झगडप हेच जीवन, हीच संतुष्टी, हितूनच तांकां संतुष्टी मेळटा. ते हेजे भायर आनी कांय नको. म्हणटकूच हे फक्त इंद्रिय भोग, हे इंद्रिय आसा पळय आमचे इंद्रिय भोगांनी हे सामके गुल जाल्ले आसता. तांकां इंद्रिय भोगाच्या शिवाय आनी फुडें कांय कळना कितें आसा म्हणून. प्रभुवात कितें म्हणटा आमच्या ग्रंथांच्या आमच्या ग्रंथा प्रमाणे, हिंदू ग्रंथा प्रमाणे, जसं एक ल्हान बाळक आसा, बाळ आसा, भुरगें आसा, तें आवयच्या गर्भान आसता. तें कितें करता, गर्भान आसतना भगवंताक सांगता हे गर्भ जे आसा पळय तें बरी कम्फर्टेबल प्लेस न्हू, सामको मेळ सगळी खूब आसता. गर्भ म्हणजे तूं खाताय खंय पियेताय खंय सगळ्यांक मेळूच तो सगळो. तूं भगवंताक सांगता कितें आपणाक ह्या हितूनसून भायर काड. आपूण ह्या संवसारान पावले म्हणटकूच आपूण तुजी भक्ती करता, आपूण तुजी प्रार्थना करता, आपूण तुजो उडास करता, आपूण तुजो जप करता, आपूण तुजें सगळें करता. पूण हें बाळ जेन्ना जल्माक येता संवसारान पळय ताका मागीर तो आनी कांय उगडास उरना. कित्याक ते परतून हे मायादाळीन पडटा, मायान पडटा. ही माया जी आसा पळय ही कोणाकूच सोडिना. तूं भुरगो आसूं व्हडलो आसूं कोणूय आसूं कोणाकूच सोडिना माया. हे मायेन पडल्या उपरांत भुरगो पासून जल्माक येता पळय ताका उगडास उरना. आपणेन भगवंताक कितें सांगलेलें पळय तें. म्हणटकूच 99.9% प्रभुपाद सांगता नराधम आसा लोक म्हणून. ह्या पासात श्री कृष्ण येता ह्या संवसारान चैतन्य महाप्रभू म्हणून, चैतन्याच्या रुपान श्री कृष्ण ह्या संवसारान येता आनी ह्या सगळ्यान पतीत लोक आसा, पतीत लोक आसा पळय तांकां ह्या संवसारांतून भायर काडटा, पतितांसून नराधमांसून भायर काडटा नरोत्तम जावपाक. त्या पासात महाप्रभूक एक नाव आसा पतीत पावन अवतार म्हणून. महाप्रभू जे आसा चैतन्य महाप्रभू जे स्वता कृष्णाचे अवतार भाव आसा कोणाचो तांचो राधा राणीचो भाव घेवन येयल्यात. तेंचो एक नाव आसा पतीत पावन अवतार. ते पतीत पडलेले लोक आसा पळय सारके नीच पडलेले आसा तांकां ते वयर काडटात. तेंचें एक नाव आसा पतीत पावन. आतां नराधम सांगल्या तुमकां. नराधमाचें तुमकां एक एक्झाम्पल दिता. एक जगाई आनी मगाई म्हणून आसता दोग जाण. जगाई आनी मगाई तुमकां केन्ना तरी सांगलें आसतलें. एक सामके तुच्छ लोक आसले, दोग जाण आसले. म्हणजे तेंच्यांनी इतली पापां केल्लीं, सगळीं पापां संवसारांची आसा तितलीं तेंच्यांनी केल्लीं. खंयचेच पाप तेंच्यांनी सोडूंक नासले. ते इतले आसले म्हणटात जी पापां तेंच्यांनी करूंक ना ती ते वाचताले खंय बरयल्लीं आसा, खंयची पापां सगळी लिस्ट आसा पापांचे पळय, खंयचे पाप आपणें करूंक ना ते पाप सुद्दां ते करताले. म्हटल्यार इतले नीच आसतात ते, इतले सकयल पडलेले आसतात ते. आनी हिंकां ह्या पापाच्या श्रेणीन पडलेले आसता, पापी म्हणून पडलेले आसता पळय, तुवें श्रेणीसून भायर कोणी काडले तांकां? हिंकां हितूनसून भायर काडल्या चैतन्य प्रभून आनी नित्यानंद प्रभून. तेंच्यांनी खूब इतली पापां केल्लीं तिंकां चैतन्य प्रभून आनी नित्यानंद प्रभून भायर काडल्यात. ही एक स्टोरी व्हडली आसा. म्हणल्यार एक एक्झाम्पल दिता तुमकां. शिला प्रभुपाद कितें म्हणटा, आमी सगळे तेंचे भाशेन, पूण आमचेर महाप्रभू चैतन्य महाप्रभूची कृपा आसा. त्या पासून आमी नरोत्तम दास ठाकुरा भाशेन उंच लेवलाचेर येवंक शकता. नराधम आसा पळय तेजे वयरसून तेजे पासून आमी नरोत्तम दास ठाकूर आसा पळय ते भाशेन उंच येवंक शकतात. दुसरे श्रेणीचे लोक आसा तांकां कितें म्हणटा, पयले आसा पळय ते जाले मूढ म्हणजे डॉंकीचे मेंटॅलिटीचे गाडवा भाशेन. दुसरे आसले नराधम. हे नराधम लोक आसा पळय तांकां कितें दिसता, ते पाप करीत आसतात, तांकां आनी कांय दिसना, पाप करीत आसतात. फक्त उठप बसप पिवप खावप आनी संग करप बायलांचो, हेच जीवन, हेच सूख, हेजे भायर आनी कांय ना. हे दुसरे कॅटेगरीचे आसा ते नराधम. आनी तिसरे कॅटेगरीचे नांव आसा हे आसा लोक आसा पळय तांकां कितें म्हणटात, माया पार्थ ज्ञान. हे लोक एकूच कितें मिस्टेक करतात, हे कृष्णाक मानिना. भगवान श्री कृष्णाच्या पांया कडेन येवंक पळयनात ते. प्रभुपाद म्हणटा कितें फायदो, हेंचे इतलें शिक्षण आसून चड शिकल्या ते, पूण कितें फायदो? हेंकां खबर ना की हेंकां शिकपाक इतली बुद्धी दिल्या कोणी, ही तकली तेंकां आसा पळय ही कोणी दिल्या तेंकां, तेजे शरण वचना ते म्हणटात हे सगळी आपणाची मेहनत, आपणाची तकली, आपूण सगळें जाणा. तेंचे एक्झाम्पल तुमकां दिता. एक
मनीस समज बुडटा उदकान पाणीन बुडटा मनीस जाल्यार तेजेर एक 30 किलोचो सोन्याचो मुकुट घातलो. तो बुडटा मनीस तेजेर 30 किलोचो सोन्याचो मुकुट घातलो जाल्यार कितें जातलें? तो हरशीं बुडटात. तेजेर आनीक वेट तूं घालता 30 किलो म्हणटकूच तो आनीक बुडटलो. म्हणटकूच सांगपाचें म्हटल्यार आमी सगळे बुडटात ह्या संवसारान भवसागरान. कसलो सागर हो? भवसागर. भवसागर म्हटल्यार वो ह्या संवसाराक भू म्हणटा. ह्या संवसारान भवसागर ह्या सागरान मायान आमी बुडटा. माया ही सगळी हितून आमी बुडटात आनी हितून आमी तर अहंकार घेत आमी अहंकार घेवन रावात की म्हाजे कडेन इतली डिग्री आसा, हांव इंजिनियर, हांव कित्याक सादो रावूं, हांव कित्याक भगवंता कडेन शरण वचूं, हांव कित्याक भगवंता कडेन वचून दंडवत प्रणाम करूं, हांव जावं ब्राह्मणा कडेन जावं कोणा कडेन दंडवत प्रणाम कित्याक करूं, हांव तकली कित्याक भागोवं. जेन्ना हांव डॉक्टर, हांव इंजिनियर, हांव सायंटिस्ट, आमकां कितें गरज आसा म्हणजे हो अहंकार जेन्ना मनशाक आसता पळय तो मनीस अहंकारी मनीस आसता पळय ते भगवान कृष्णाच्या पांया कडेन समर्पण करपाक वचना. कित्याक तांकां अहंकार आसता. तांकां खबर नासता बाबा आपणा कडेन इतली तकली आसा, आपण इतलो शिकला, आपणाक ही तकली दिल्या कोणी हें ते चिंतिना. ते आपूण फक्त कितल्यो डिग्र्यो घेतल्या, आपणाक कितले पयशे आसा, आपणा कडेन कितें आसा, आपणाचो स्टेटस तेजेर आसता. हे कृष्णा कडेन समर्पण करपाक खूब डिफिकल्ट हे लोक एक समर्पण करिना. म्हणटकूच अहंकार आसता पळय तो त्या अहंकाराक लागून आमी कृष्णा कडेन समर्पण करपाक सोदिना. मागीर हे जे शिकलेले लोक आसा पळय ते इतले शिकलेले आसता तेंच्यांनी भगवद्गीता बरयल्ल्यो आसा, ट्रान्सलेट केल्ल्यो आसा आनी तेंच्यांनी हितून व्हडल्यो डिग्र्यो घेतलेल्यो आसता. भगवद्गीतेनूच शिकून व्हडल्यो डॉक्टरेट बी PhD लेवल केल्ले आसता तेंच्यांनी. पूण तेंची एकूच प्रॉब्लेम कितें आसता, तेंच्यांनी समर्पण करिनात, ते करूंक नासले आसतात. चडशे लोकांनी समर्पण करूंक नासले आसता. हे भगवद्गीतान कृष्णान सांगलां आपणाच्या वयर आनी कोण ना, आपूण सुप्रीम आपूण, आपणाच्या वयर आनी कोण ना आनी आपणाच्या बराबरूय कोण ना. कृष्णान भगवद्गीतेन सांगलां आपणाच्या बराबरूय कोण ना, आपणाच्या वयरूय कोण ना. आपणा पासत सगळें घडटा. आपूण सुर्याचो उजवाडूय म्हटल्यार आपूण, तेची गरमी म्हटल्यार आपूण, चंद्राचो उजवाडूय म्हटल्यार सगळें कितें आसा पळय तें आपूण. आनी ह्या कृष्णा कडेन तुमी सगळ्यांनी समर्पण करपाक जाय. हो आमचो धर्म मनशाचो. आमी भगवान श्री कृष्णा कडेन समर्पण करपाक जाय. पूण आमी कोण करपाक पळयना कित्याक आमकां अहंकार आसा. हो अहंकार आसा पळय तो मनशाक तो तुका समर्पण करपाक दिना. आमकां सगळ्यांक दिसता कित्याक आमीच सगळें करता. तशें हांवें तुमकां सांगलां आमी देव आनी हितून कित्याक आमी देवाक आनी कित्याक हाडूंक जाय पिक्चरार. म्हणटकूच आमी शिकलेले लोक आनी समर्पणूय करिना आनी भगवानान कितें सांगलां, श्री कृष्णान कितें सांगलां भगवद्गीतेन तें 4 लोकांक कोणाक सांगिना. 4 लोकांक ते उतराय सांगिना आमी की भगवंतान बाबा अशें सांगलां भगवद्गीतेन कितें अपराध, कितें वैष्णव अपराध जावं, कितें करपाक जाय, कितें आमी शिकलेले आसून पासून आमी सांगिना. म्हणटकूच हे 3रे कॅटेगरीचे लोक जाले. मागीर 4थे कॅटेगरीचे लोक अशे आसा असुरम भावम आश्रित. म्हणजे कितें? असुरम भावम आश्रित. असुरम म्हणजे असुरम भाव. असुरम भाव म्हणजे असुरीक भाव घेत असलेलो मनीस म्हणजे असुरीक वृत्तीचे मनीस असता पळय ते कृष्णाक समर्पण करिना. कित्याक तेंची तकलेन सगळें चितापच आसता ते असुरा भाशेन म्हणजे तेंचो भावूच आसता सगळो असुरा भाशेन चिताप. म्हणजे तेंकां अशें दिसता कृष्ण जावं देव जावं भगवान आनी कोण ना, हे असुर आसता पळय तेंकां ते कोणच मानून घेयनात की देव आसा संवसारांत आनी तेजे कडेन आमी समर्पण करपाक जाय. हे सारकेच सगळे ते चिंतीत आपणाच्या वयर आनी कोण तरी आसा आनी तेजे कडेन आमी समर्पण करपाक जाय. ही जाली 4थे कॅटेगरीचे मनीस. हे 4 भाशेचे मनीस आसा ते कृष्णाक समर्पण करिना. कोण पयलो सांगला तुमकां मुडा आसता तो गाढवा भाशेन म्हणजे रिजनिंग पावर आसना ताका. सगळें बरें करता तो, काम करता, सगळें करता. पूण कित्याक आपूण करता, फुडें कितें जातलें, 10 वर्सांनी कितें जातलें आपणाचें, फाल्यां कितें जावंक शकता, हें सगळें ताका क्वेश्चन करपाची कॅपेसिटी आसना तेजी.
मागीर दुसरी कॅटेगरी सांगला तुमकां नरधामा. नरधामा म्हणजे कितें? सामको पडलेलो मनीस, सकयल पडलेलो मनीस. कसो? जगाय आनी मदाय आसता पळय ते, जदाय आनी मदाय आसता ते सामके सूर पियेताले, सोरो पियेताले, मस्ती करताले, बायलांच्या वांगडा संग करताले, उक्तो कितें. माया या पार्थ ज्या लोकांची बुद्धी भ्रष्ट जाल्ली आसा, कित्याक लागून? ज्या लोकांची बुद्धी भ्रष्ट जाल्ली आसा ते लोक भगवान कृष्णा कडेन समर्पण करिनात. आनी हे कॅटेगरीन कोण येतात? ह्या कॅटेगरीन सगळे शिकलेले लोक येतात, खूप शिकलेले लोक येतात. सायंटिस्ट, मागीर फिलॉसॉफर, पोयट, डॉक्टर, इंजिनियर, हे सगळे हायली शिकलेले मनीस असतात ते येतात. कित्याक तांकां कितें दिसता? आमी शिकलेले मनीस, आमकां हे पुराणांतल्यो खबरो आनी ह्यो सगळ्यो फुकणा. हे सगळे वखदां गेल्या मनशान, रॉकेटां गेल्या मनशान, बिल्डिंगां गेल्या मनशान, प्लेनां गेल्या मनशान, आनी मनशा फुडें आनी कांय नात. मनशाचे तकले फुडें कांय ना. म्हणटकूच तांकां कितें दिसता? आपूण आपल्या मनशाची तकली आसा पळय तेच्या फुडें आनी कांय ना. पूण ते हो प्रश्न सगळे हुशार असतात ते, पूण ते प्रश्न करिनात की मनशाक तकली दिल्या कोणी, मनशाक इतले करपाक दिल्या तकली कोणी, हे ते चिंतिनात. इतली तेंची एड्युकेशन आसून, इतले ते हुशार आसून, इतले शिकलेले आसून फायदो कितें? म्हणटकूच म्हाका आसता पळय हे सोरो पियेतात. आनी हे जेन्ना चैतन्य महाप्रभू आसता आनी नित्यानंद प्रभू आसता, नित्यानंद प्रभू म्हणजे कोण? हो लक्ष्मण नाव शेषनाग. नित्यानंद प्रभू आसता पळय तो प्रचार करपाक वतात गांवांनी की भगवंताच्या कृष्णाचें नांव जप करात, नांव घेयात, तोंडाचेर जिबेचेर नांव घेयात, हे प्रचार करपाक भोंवतात. तेन्ना हे मेळटा तांकां, जगदाय आनी मदाय मेळटा तांकां. हे म्हणटात तूं हें कितें करता रे काय म्हणटात. म्हणलें नांव प्रचार कर, नांव जप करा, नांव जप करा, नांव जप करा म्हण सांगीत भोंवतात गांवार पळय ते. तो म्हणटा ना, ह्यो म्हणटा कलियुगाचो युग धर्म. ह्या युगान तर तूं भगवंताच्या कृष्णाचें नांव तर तोंडार घेयना जाल्यार तुजें जिवन हें कांय फायदो ना. हें तुका जीवन मेळ्ळां, तुका कितलेच 84,84,00,000 येवण्यो काडून तुका हें जीवन मेळ्ळां. आनी ह्या जिवनान जर तूं कृष्णाचें नांव घेयना, फक्त तुज्या फक्त तुज्या इंद्रियांचे तृप्तीक लागून तर तुमी जगतात, फक्त सोरो पियेतात. आनी ते खूब सोरो पियेताले, मदिरा पियेताले, खूब पियेताले. ते आयकनात तेजें. ते काडटात आनी कितें करतात, तेजी तकली फोडटात. तेजी तकली फोडटात. कोणाची? नित्यानंद प्रभूची तकली फोडटा. नित्यानंद प्रभूची तकली फोडटा म्हणल्यार ती चैतन्य महाप्रभू कोण येवन सांगता तूं नित्यानंद प्रभूची तकली फोडल्या म्हणून. चैतन्य प्रभू महाप्रभूक इतलो राग येता, तो कृष्णाचो अवतार, पूण ताका तो झगड्यो करपाक येवंक ना, असो जावं कितेंच करपाक येवंक ना. तो फक्त प्रचार करपाक येयला. कोणाचो? कृष्णाचो प्रचार करपाक येयला, कृष्णाच्या नांवाचो जप करा म्हणून. स्वता कृष्ण अवतार घेवन येयला, कृष्णाचो आपणाचो नांवाचो जप करा. आनी ताका येयला भाव राधा राणीचो भाव घेवन येयला. ताका एक्सपिरियन्स करपाक जाय आसली. भक्त म्हणजे कितें, भक्ती करप म्हणजे कितें, ही हो भाव घेवन येयला. तो सगळ्यांक सांगून भोंवता की जप करा, कृष्णाच्या नांवाचो जप करा. जेन्ना ताका कळटा नित्यानंदाक कोणी मारला आनी रगा जाता म्हणून तो सुदर्शन काडूंक शकता, आपणाचें आव्हान करता सुदर्शनाक. तेन्ना नित्यानंद प्रभू चैतन्य प्रभूचे पांय घट धरता आनी सांगता, पळय म्हणटा तुजें अवतरण ह्या संवसारान हें करपाक जावंक ना, सुदर्शन घेवपाक आनी झगडी करपाक आनी हें करपाक जावंक ना. तुजें अवतरण जाल्यार फक्त लोकांक प्रचार करपाक की भगवान नांवाचो जप करात म्हणून हो प्रचार करपाक. तूं म्हणटा ते सुदर्शन चक्र फाटी घे म्हणटा, आमी म्हणटा हें करया नाका म्हणटा. म्हणटकूच सांगपाचें म्हणजे नराधम आसता पळय ते अशें, ते फॉलन सोल्स म्हणटा पळय ते भशेन सामके वेगळे. मागीर तिसरें आसा मायया पार्थ म्हणजे नास्तिक लोक. नास्तिक म्हणजे कोण? जे देवाक मानिनात, नास्तिक लोक. हे तिसरे कॅटेगरीचे लोक. आनी हितून सगळे शिकलेले लोक असतात, सगळे वेल एड्युकेटेड सारखे, सगळे जाणात, सगळे शिकलेले असतात, डिग्र्यो खूप आसा, पूण तेंचे अहंकार आसा की आमी कोणा कडेन समर्पण कित्याक करपाचें, कृष्णा कडेन विष्णू कडेन समर्पण कित्याक करपाचें, सगळे संवसारान आमी केलां, आमी सगळे शिकले, आमी सगळे जाणा. हे तिसरे कॅटेगरीचे लोक. आनी चवथे कॅटेगरीचे लोक आसा पळय ते आसा असुरम भावम आश्रित.
असुरम भाव आश्रित म्हणजे आसुरिक लोक, आसुरिक तकलेचे मनीस असता पळय, आसुरिक तकलेचे मनीस असता तेंचे कितें असता ते जाल्यार तेंच्या लिस्टान देव आनी कृष्ण आनी भगवान हे उतरत ना. तांकां तेच्या फुडें आनी तेंचे स्वता असुर असता पळय, असुर म्हणजे तुमकां सांगपाची गरज ना. हे लोक आसा पळय, हे 4 भाशेचे लोक श्री कृष्णाचे शरण, विष्णूचे शरण येयना. हे 4 भाशेचे लोक म्हणटकूच हेजे वयरसून आमकां कितें कळटा, हेजे वयरसून आमकां कळटा की फक्त शिकलेलेच लोक आसा पळय ते कृष्णा कडेन वयता, विष्णू कडेन वयता अशें कांय ना. हे फक्त आमचे तकलेन जे कितें आसा, सगळ्यान व्हडलो प्रॉब्लेम आसा म्हणटा तो अहंकार. ज्या मनशाच्या मनान अहंकार असता, पयशांचो जावं, संपत्तीचो जावं, जातीचो जावं, कित्यायचो जावं, कसलोय जावं, अहंकार असता, तो शरण कोणाचे येवंक सोदिना. तांकां कितें दिसता, कमीपण दिसता. आपण कोणाच्या पांया घालून घेवप म्हणजे कमीपण दिसता. हो अहंकार जो आसा एक जालो अहंकार. दुसरें म्हटल्यार अज्ञानता. आमकां खबर ना कितें जशे ते जगय आनी मगय तांकां अज्ञानी आहले तांकां खबर नासले युग धर्म कितें. युग धर्म आमकां फक्त भगवंताच्या नावाचो जप करप, भगवंताच्या नावाचें कीर्तन करप, भगवंताच्या सेवकांची सेवा करप, हे येयले हे कॅटेगरी नराधम. आणि पहिले सांगलेले तुमकां मूढ म्हणजे सामको एक्झाम्पल दिला, शिला प्रभुपादान एक्झाम्पल दिला भगवद्गीतेत. गाढवां रिझनिंग पावर ना, क्वेश्चनिंग पावर ना. बाबा आपण काम करता दिसभर कोणाक लागून, आपण आता इतले पयशे कमयता, आता आमी आमचेच घेया, आमी इतले आख्या जीवनभर काम करून पयशे कमयतात. बाबा मागीर फुडें कितें, आता पयशे कमोवन जाले मागीर फुडें कितें. पयशे कमयता सायड बाय सायड तर आमी भक्तीनूय फुडें सरोंक सोदीत, भक्ती शिकोवंक सोदीत, वैष्णव जावंक सोदीत जाल्यार आमी सारके आहात. पूण फक्त गाडवा भाशेन काम जाल्यार कामूच केलें, जीवनभर कामूच केलें आनी भक्ती करूंक ना, कांय करूंक ना जाल्यार काय फायदो ना. गाडवाच्या भितर आनी मनशाच्या भितर कांय फरक ना. म्हणटकूच आमी काम करता तेजे सायड बाय सायड भक्ती करपाक जाय. सांगपाचें म्हटल्यार कामूय करपाक जाय, तितली तशी भक्ती करपाक जाय. अशें न्हू की एकूच करपाक जाय. म्हणटूच हे 4 भाशेचे लोक आसा ते श्री कृष्णाचे शरण येयनात. म्हाजे हिसपान तुमकां आयडिया मेळ्ळी आसतली. सांगपाक गेले जाल्यार सामकें भगवद्गीतेचेर बरयला पळय प्रभुपादान, खूब इन डिटेल बरयला. पूण आमच्या टायमाक लागून हांवें इतलो फक्त एकूच श्लोक घेतला, एकूच श्लोक. आतां हे सगळे जर श्लोक घेत जाल्यार आमकां जावचें ना. म्हणटकूच हांव तुमकां कितें म्हणटा, तुमी थोडी तरी वाचपाक प्रयत्न करपाक, कित्याक हांव तुमकां भगवद्गीतेचो निचोड आसा पळय तो सांगूंक सोदता. निचोड भगवद्गीतेचो जालो आसा सरेंडर, समर्पण. भगवद्गीतेचो निचोड मेन निचोड आसा तो सरेंडर. कितें सरेंडर, भगवान श्री कृष्णा कडेन समर्पण. जेन्ना अर्जुनान समर्पण केलें श्री कृष्णाक, तेन्ना अर्जुनाक श्री कृष्णान ताका फुडले वाट दाखयली. कित्याक अर्जुन इतलो आबूज जाल्लो की आपूण झगडपाचें काय ना झगडपाचें, आपूण करपाचें ना करपाचें. फुडल्यान दिसतालें ताका आपणाचोच गुरू दिसतालो, आपणाचोच आजो दिसतालो, आपणाचोच चुलत भाव सगळे दिसताले. तो कन्फ्यूज जाल्लो आसलो. पूण तेणी जेन्ना समर्पण केलें कृष्णा कडेन तेन्ना ताका फुडल्यान दिसून आयलें कितें करपाचें, आपणाचें कार्य कितें, आपूण कित्याक ह्या संवसारांत आसा. करता सगळे कोण, आपूण फक्त एक निमित्त मात्र. आपूण करपी न्हू, करपी श्री कृष्ण, आपूण फक्त निमित्त. हे सगळें ताका कळ्ळें. म्हणून सांगपाक जाय निचोड भगवद्गीतेचो म्हटल्यार तुमी फक्त समर्पण करपाक जाय कृष्णाक, फुडलें कृष्ण पळोवन घेतलो. आनी समर्पण करपाक कृष्णाक कितें व्हडलें कितें करपाक ना, फक्त कृष्णाच्या नांवाचो जप करप जाय. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हो फक्त तर कृष्णाच्या नावाचो जप करीत आनी स्लोली समर्पण तुकाच कळोन येतलें, तुकाच दिसून येतलें तूं कितलें तुका आवडोंक लागलां कृष्णाचें नांव, कृष्णाचें रामाचें नांव तुका आवडोंक लागतलें. हें समर्पण. आनी तूं फुडली कितें आसा, आतां तूं अशें म्हणिना तूं समर्पण केलें म्हणजे कृष्णाच्या नांवाचो जप करूंक लागलें म्हणजे सगळें एका दिसान जाता. स्लोली तुज्या मनाचें
परिवर्तन जातलें. तुजी तशी संगत आसा पळय ती चेंज जावंक लागता. तुजी खावपाची, जेवपाची, उठपाची, बसपाची, कपडे घालपाची ही सगळी स्टायल तुजी स्लोली स्लोली. हो मंत्र जो आसा न्हू हो लोकांक फकाणां कशी दिसता. महामंत्र म्हटल्यार का महामंत्र, महामंत्र बेश्टें म्हणूंक ना ताका. म्हटला महामंत्र. कित्याक ह्या मंत्रान खूब शक्ती आसा, खूब पोटेन्शियल आसा. ह्या मंत्रान खूब जाणांचें जिवन चेंज करून दवरलेलें आसा. भारतानूच न्हू भारता भायरूय लोकांचें जीवन चेंज करून दवरलेलें आसा. हो मंत्र जितलो इजी दिसता म्हणपाक पळय तितलोच पॉवरफुल. हो मंत्र ज्या मनशान जो मनीस जप करता ह्या मंत्राचो त्या मनशाकूच खबर आसता ह्या मंत्राचो महत्व कितें पळय तें. थोडक्यान सांगपाचें म्हटल्यार आमी कृष्णांक समर्पण करपाक जाय. कलियुगान आमचो युग धर्म कृष्णांक समर्पण करप आनी महामंत्राचो जप करप. कित्याक हेजेवन आनी इजी उपाय कांय ना. कित्याक सतयुगान उपाय दुसरे आसले, त्रेता युगान दुसरे आसले, द्वापार युगान दुसरे आसले आनी आतां हो कलियुगान फक्त नाम जप. भगवान श्री कृष्णाचो नाम जपत करात. बाकीचे सगळे ऑटोमॅटीक जाता. सगळे तुझे जेवण खाण सगळे ऑटोमॅटीक जाता. कांयच तुवें टेन्शन घेवपाची गरज ना. फक्त तूं नाम जप कर आनी भगवान श्री कृष्णाचेर फूल विश्वास दवर की तुझ्या जिवनान तो परिवर्तन करून हाडटलो म्हणजे हाडटलो म्हणून तेजे कडेन मागतना हेच माग की आपणाच्या जिवनान तुजो इफेक्ट तूं आपणाचेर आपूण तुजी भक्ती करपाचो प्रयत्न करता. आपूण तुजी भक्ती करपाक प्रयत्न करता. तूं आपणाची मदत कर. तूं आपणाक मार्ग दाखय फुडें वचपाचो मार्ग दाखय. आपूण तुज्या नांवाचो जप करूंक शकता सोदता. पूण म्हाका 100 भाशेचे विचार येता. आतां जप करतना 100 भाशेचे विचार येता. कोण भायर कोण भोंवता, सायडीक कोण मोबायल वाचता, आनी कितें जाता, सगळो टीव्हीचेर कितें चलता आनी कितें. एक 100 भाशेचे. अशें न्हू की तुकाच जाता आनी कोणाक जाता. सगळ्यांक हेच जाता. सगळ्या संवसारान लोकांक हेच जाता. कलियुगान हे जातलेच. ही माया देवी आसा पळय कृष्णाची शक्ती ही इतली डिस्टर्बिंग. ही कोणाकूच कृष्णाच्या नांवाचो जप करता खंयच्या विष्णूचो नांवाचो जप करता हेंका कोणाकूच करपाक दिवंक सोदिना. हिंका सगळ्यांक डिस्टर्ब करूंक सोदता. हेंका सगळ्यांक कुशीक चाडूंक सोदता. तांकां लागीं वचोंक ना कृष्णा कडेन. म्हणटकूच तुमकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय जशें तुमी कृष्णाचो मायादेवी कितलोय प्रयत्न करूं तरी तुमचो निश्चय आसा पळय दृढ निश्चय आसा पळय ती सोडूंक जायना आनी फक्त जप करीत रावंक जाय. कृष्णाचें नांव घेत रावंक जाय. मागीर ऑटोमॅटीक असो टायम येता तुमकां ती मागीर कांय इफेक्ट पडना. कोण फायरींगच्यान चल्ले, कोण फोन वाचता, कोण बसी चल्ले, कोण तुमकां उलो मारताय, तूं मागीर त्या कृष्णाच्या नांवान तूं इतलो गुल जाताय तो फक्त नांवूच तुजें चलता भोंवतना तुजें तें नांवूच येता. तोंडाचेर जिबेर नांवूच येता तुजें. म्हणटकूच ह्या लेवलार पावतले जाल्यार आमी संकल्प करपाक जाय की आमी कृष्णाचें नांव सोडून आनी कांयच कोणाचेंच नांव घेवचें ना. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. कोणाक कितें विचारपाक जाय? माझ्या हिसपान तुमकां थोड्या तरी म्हायती मेळ्ळी आसतली. कित्याक हे तुमकां फक्त सांगला पळय तें भगवद्गीतेंतल्यान ना प्रभूजी हांवें एक क्लास घेता तुमकां नांव भगवंताचें नांव आमी कित्याक घेता. आता भगवान श्री कृष्णान सांगला ओम जो आसा पळय तो आवाज तो कोण आपूण म्हणून. ओम आसा पळय आपूण. आता तूं हेजेर रिसर्च करूंक वयशी ह्या ओम जो आवाज आसा मंत्र आसा हो सगळ्यांत पयलो येता. ओम नमः शिवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम फर्स्ट तो सांगता. कृष्ण सांगता ओम आसा पळय तो आपूण म्हणून. म्हणटकूच ह्या जे रिसर्च सायंटिफीक रिसर्च केल्लो आसा ओम चांट करता पळय तुजे तकलेचेर इफेक्ट कितें जाता पळय तो हे आमी भारतांत करिनात म्हटल्यार हे भायर करतात. कित्याक भारतांत करपाची गरज ना. कित्याक हे सगळे आमकां बरयन दिल्लें आसा देवान. हे सगळे स्क्रिप्चरांचेर आमच्या ग्रंथांचेर सगळे बरोवन दिल्लें आसा. पयलो आवाज तो ओम म्हणून. आनी आतां अशें आसा रिसर्च इतल्या लेवलाचेर पावला आमकां आयकूंक येना. तुमी चिंतात एक फॅन घुंवता हांगासर तेजो आवाज येता आमकां धाकटलो फॅन. आख्खे मंडलाक ह्या संवसारा भायरूय चंद्र घुंवता, पृथ्वी घुंवता आनी अशी कितली 9 ग्रह आसात आनी ते घुंवतात आनी असले कितले धूमकेतू आसा आनी कोण आसा इतले स्पिडीचेर घुंवतात. तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार आमी आतां हांगा बसल्यात पूण तुमकां खबर आसा आमी कितले स्पिडीचेर घुंवता ती पृथ्वी.
पृथ्वीक पासून एक एन्नो व्हडली स्पीड आसा. जर तर पृथ्वी सडनली स्टॉप जायत न्हू, आमी उसळून पडटले सारखे. आमी उसळून पडटले सारखे. इतली स्पीडीचेर पृथ्वी घुंवता, पूण ते आमकां कळना पृथ्वी घुंवता म्हणून. पृथ्वी रोटेट जाता आनी रिवॉल्व जाता. रोटेट म्हणजे आपणाच्या भोंवतणी घुंवता